मोगाच्या भाव भयणीनो काल संजेर लंडन तावन म्हणजे इंग्लंडात तावन एका भयणीचे म्हाका फोन आयले आणि ती बहीण म्हणाली, फादर तुम्ही कशे आसात? हांव बरो आसा म्हळें. न्ही तुम्ही कशे आसात म्हणून विचारूंक हांवें फोन केल्लो म्हणाली. हांव बरो आसा म्हळें. तशें हांव कसो आसा म्हण 2-3 फावटी विचारलेल्या उपरांत फादर तुमकां सबार तेंपा उपरांत 3-4 वर्सां उपरांत हांवें फोन करचो. कित्याक गे म्हळ्यार तुम्ही कशे आसात म्हणून पळयवया म्हणून न्ही फादर. हांव चिंतताली म्हज्या दुयेचें काजार जाल्ल्या उपरांत तरी म्हजे कश्ट परिहार जातले, म्हजें वजें हळू जातलें आनी म्हाका आनी मुखार कश्ट आसचे नात म्हणून चिंतून आसतनाच फादर म्हज्या दुयेचें काजार जालें आनी म्हजें कामी गेलें म्हणाली. फाटल्या 8 म्हयन्यांत म्हाका काम ना फादर म्हणाली. देखून तुमचो उडास आयलो, तुम्ही म्हजे खातीर प्रत्येक तरा मागाजे म्हणून तुमकां फोन केलो म्हणाली. आनी तशें उलयता उलयतना भाव भयणीन ती म्हणाली, खंडीत जावन आमच्या दुबळ्यांचे कश्ट देव वळखून घेना फादर. देव आसलो जाल्यार आमकां दुबळ्यांक अशें कश्ट सोडटा गी म्हणाली. हांवें सांगलें तूं देवाक दुबावताय देखूनच तुजेर कश्ट आयल्यात, देवाचो आदार तुका सुकला म्हळें. देवाक दुर्साता ती. देव आसलो जाल्यार आमकां दुबळ्यांक कश्ट सोडटो गी म्हणून दुर्साता पळया न्ही. तशें म्हणटाना भाव भयणीनो जायत्यांक देवाची वळख ना आनी कोणाक देवाची वळख आसली कश्टाखांता वेळार तांचो भावार्थ बरोवचो पती आनी विश्वास घट करच्या बदलाक ती सांडटात. हर एका दिसा तुम्ही पेपरार पळया, हर एका दिसा पळया. आयच्या सकाळी हांवें पळयलें पेपरार कितल्या जाणांनी जीवघात केला. आणि टीव्हीचेर तुम्ही पळयतात, आदल्या हप्त्यांत हांवें पळयलें टीव्हीचेर एक कॉलेजीचे चेडू तांणी जीवघात केलो. मागीर कित्याक म्हणलें सवाल येताना ते पेपरार दिला कठीण दूख ताच्या पोटांत, ती दूख तोडवंक जायनासतना तांणी जीवघात केलो. तशें आनी एक टीव्हीचेर आयलें, एका चेडवान वचून रेल्वे त्या पाट्याक तकली दिली. कित्याक? शिकूंक जायना म्हणून. कितले शिकल्यार मोतीक वचना म्हणून. आमच्या गांवांत आमी पळयता थोडी बरी म्हाका विचित्र दिसता. आदल्यागी 2 वर्सां पयलीं हांगाच आमच्या लागशिल्ल्या किन्निंगोळींत म्हातारो 80 वर्सां उतोरल्या ताका बांयत ओडला मेला. असले कित्याक समस्या भाव भयणीनो? कित्याक जायतो लोक जीवघात करता? कित्याक जायतो लोक वचून दर्यांत उडटा? कित्याक जायतो लोक गळपास घेता? कित्याक जायतो लोक वचून विकपी येता? कित्याक? आमच्या कर्नाटकांत आनी त्या आंध्रांत जाल्ली घडीत तुम्ही जणांत कितले जण रयत सागोळेगार बेसायगार तांणी केल्लें सगळें काम ह्या बेसाय सागोळी सकड पावस नासतना, ह्या चडीत पावसा वरवीं आवरा वरवीं नास जाताना, ह्या तांणी केल्ल्या सागोळेक कीड पडटाना, बेळें जायनातल्या वेळार कितल्या जाणांनी ते वीक पियोन ते मेल्यात. कित्याक? मनीस बरोवसो सांडटा. ह्या संवसारांत जायतो लोक बरोवसो सांडटा. तशें म्हणटाना तुमकां एक आनी एक घडीत हांव सांगता. 2 वर्सां पयलें आमच्या मागण्यांत आसलीं आनी आमच्या रेतीरेन बरेपण जोडुल्लीं त्या बायल्या गल्फांत व्हडले बिझनेस करनासात. ती कळनासतना दिंबेर पडून हात उबारून म्हजे खातीर मागोवन आसलीं दीस आनी रात. मागीर म्हाका फोन करून सांगलें, फादर हांगा सगळ्यांकी कान घेवन हात उबारून दिंबी घालून आमी मागोवन आसा. ह्या आकांता वेळार, ह्या कश्टा वेळार तुमचेर आसलें पळय घडीत अवघडां अनवरां आयिल्ल्या वेळार आमी कळनासतना दीस आनी रात मागता फादर. मागीर ती गांवाक आयली 1 वर्सा उपरांत आनी म्हाका म्हणाली, तुमी कांय तरी करून घेतात म्हणून भें दिसलें फादर आमकां.
तुम्ही काहीतरी करून घेतात म्हणून आमकां भेन दिसतालें फादर. देखून आमी मागोवन आसले फादर. भावा बहिणीनो, आज हांवें सदैर सांडल्लें तर म्हजोसो बरवोसो हांवें सांडल्लो तर देवाचे म्हजीच पातये न्ही नातले तर आज तुमकां हांगासर कोणाक येवंक पावो जातेना. ह्या तुमकां सदांय त्या बिगजेर सकाळी संजे देवाचें उतर आयकूंक मेळटना. ह्या तुमकां तुमच्या हर एका आत्मीक गरजेंत उठोवन धांवून येवंक तुमकां अवकाश आसतो ना. देखून आज तुमकां हांव दाखोवन दिता, हांगासरल्या तुका आनी म्हाका आमकां आमी बरवोशान जियेसय. बरवोशान आमचो बरवोसो देवाचेर आमी सांडूंक नजो म्हणलें. हें चिंता पळय, हें सत हांव तुमकां तुमच्या मुखार दवरतां. कोण बरवोसो सांडिना न्ही जाय की मनीस जाल्यार हर एकल्याक कश्ट आसात. आसात गिनात, आसात गिनात. पोर ब्रेस्तारा आमी सुमार 7 घरांक भेट दिली सकाळी जावन दनपारा पर्यंत आनी मागलें. आनी आमी आमच्या लागशिल्ल्या त्या पालिमारांत इन्ना म्हणल्या गांवांत गेल्ल्या वेळार आमी पयलीं आयकल्लें, पेपरार वाचलें. तांणी येवन म्हाका सांगलें, पूण हांव खुद्द गेलो त्या घराक भेट दिवंक. ते एक जण चेरके भुरगे, मलगड्याची प्राय 22, दुसऱ्याची 20, तिसऱ्याची 19. आवय बापाय जल्माले ते गी चेरके पूत गोमटे सकला तांकां हात पाय कितें म्हणटात येनात, अंगविकल म्हणटात, डिसेबल्ड, फिजिकली डिसेबल्ड. आणि फाटल्या 22 वर्सांत हांव या 20 वर्सांत 19 वर्सांत हांव म्हण येते ती आवय बापाय त्या तेगा चेरक्यांची ती मंदिरांत न्हिदोन आसात. हांवें मागीर पाबिरमाचे दिसा तांकां काठेर म्हणी दवरूंक जायना गी म्हण विचारलें. तेगा काठेर दवरून ताणें पोरें बुरशें करतना कितले पुटी म्हूण काण दिवचें फादर म्हणाली. त्या चेरक्या भुरग्यांक पळयतना काले शेतात आमकां पळोवनूच आसात. म्हाका भिरमोत दिसली. तेन्ना म्हाका उडास आयलो आनी एका कुटुंबाचो. तांकां जल्माल्या दोगां भुरग्यां पैकी एकलें भुरगें जल्मांत तशेंच तांतुळणार आसा. आतां प्राय 20 जाली. तेन्ना हांव चिंतूक पडलो. तेन्ना हांव देवा लागीं मागतालो ह्या भुरग्याक बरें कर म्हणून. त्या एका भुरग्याची साकरी करूंक कितले कश्ट न्ही त्या आवय बापाय म्हूण चिंततालो. पूण काल पोर हांगा ब्रेस्तार हांकां पळयतना त्या भुरग्यांची ती फाटल्या 22 वर्सां कळान आसतना. देखून भाव भयणीनो, ते दाळा म्हज्या मतीक आयलें, ल्हानशे कश्ट आसतना आवय बापाय दुर्सातात. भुरग्यांची इल्लीशी कितें उणेपण आसतना आवय बापाय दुर्सातात. हांगा एका आवयक आनी बापायक पळयलें, त्या भुरग्यांची परिस्थिती अशी आसा, तांणी कितें करीत जाय आसलें. जाल्यार ती देवाचेर भरोसो धरनासात. तांकां जल्माल्या त्या भुरग्यांक ती सांबाळून आसात. देवाचेर भरोसो दवर. देखून भाव भयणी, असली सन्निवेशां थोडे भरवोसो सांडून जिवीत सांडटात, थोडे देवाचेर भरवोसो दवरून सर कश्टांत, आखांतांत, पिडे शिडेंत, सलवणेंत आनी निरासपणांत, एकसूरपणांत धैर्यादीक जातात. पळय न्ही, जायते जण देवाचेर भरवोसो ना देखून, देवाचेर करी पातयेनी ना देखून कितें करतात, जीवघात करतात. वाट ना, म्हज्या जिविताक वाट ना, म्हाका आनी थारो ना, ह्या म्हाका आनी आसरो ना. तुम्ही पळयलां कितल्या जाणां युवा जणांनी, चेड्या चेडवांनी संवसारांत मोग करन कोणी एकाक सांगात्याक चेरक्याक या चेडवाक अवघड घडलें ना, ताजे वेळी म्हाका जिवंक जायना म्हणून अनेकल्यांनी जीवघात करचो न्ही. परच्या हप्त्यांत एका भयणीचे म्हाका फोन आयले. ते म्हणाले, ना फादर, म्हाका हें सोसूंक जायना फादर. म्हज्या घोवान म्हाका अशें कश्टूंचें, दुबावचें आनी म्हाका दीस रात उठ बस करचें आनी म्हाका हिंसूंचें म्हाका सोसूंक जायना फादर. हांव जीवघात करता म्हणाले. हांवें सांगलें, तुवें जीवघात करन, हे तात्कालीक कश्ट तुका निवारतात, पूण सस्नीक कश्टांत, सस्नीक दुखांत, ह्या सस्नीक ते कोणान तुवें लासा जेनेंगी म्हणटना तें वयनेंगी फादर, तें वयनेंगी फादर. देखून भाव भयणीनो, हे तात्कालीक कश्ट, या संवसारांतले थोड्या दिसांचे कश्ट तरी आमी सोसून ससनाच्या जिविताक आमकां जियोंक आसा. देखून आज जेजूस तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या जिवितांत भरवोसो, आमच्या जिविताक वाट, आमच्या जिविताक उजवाड, आमच्या जिविताक आमकां संपूर्ण तरान हर एका परिस्थितींत बरें या वायट
कष्ट या संकष्ट पिडा या भलायकी या सलोनी या जैत हर एकांत आम्ही जेजूक एकवटला म्हणतात जेजूक आम्ही घट्ट धरला तर तुका आनी म्हाका आमकां कांय सुवणें जावचें ना देखून आमी वाचता जुवांच्या वांजलांत आवस्वर 14 आनी वळू 19 कितें म्हणटा देवाचे उतर ऐका जुवांचो वांजल आवस्वर 19 वळ 14 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 19 आणि थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुम्ही म्हाका पळयतल्यात हांव जियेता देखून तुम्ही जियेतल्यात ऐका संसाराक म्हणजे वळख ना आणि कोणाक जेजूची वळख ना ते सलवतात कोणाक जेजूची खरी वळख ना कोणाक जेजूचे खरो भावार्थ्य भरोसो या पातयेनी विश्वास ना ते सलवतात खंडीत सलवतात हांवें तुमकां हाज्या पयलीं एक गडी सांगिल्लें आमच्या रितीर मंदिरांत एकलो रितीरेक आयिल्लो तो बायला गांवांत आसलो मलेशियान तो वावर करतना 12 वर्सां वावर करनासतना ताणें मोग केल्ल्या चलयेन ताका घात केलो त्या दाळा ताका जिवंक नाका आसलें तो गेलो रानाक गेलो कित्याक आनी कोणाक सोदून न्ही रूख सोदून दोरी काणयोन गेलो रानाक गेलो दोरी काणयोन खंयच्या रुखा उमकाळाचे म्हणून दोरी काणी येताना ताका थंय एक बरो रूख दिसलो न्ही त्या रुखाच्या मुळांत तावन आड गेल्ल्या पांट्यार ताका जेजू उमकाळसो दिसलो आनी तो लागीं येताना तो रूख पळोवन विचमीत जावन ताका एक ताळो आयकलो खंय हो गेला जीवघात करूंक थंय रानांत दोरी काणयोंक रुखार आनी त्या रुखाच्या मुळांत आड पांट्याक जेजू थंय उमकाळून आसतो ताणें पळयलो आनी ताका एक ताळो आयकलो खंय आनी ताळो कितें म्हळ्यार हांव तुजे खातीर मेलां तूं म्हजे खातीर जिये म्हणून हांव तुजे खातीर मेलां तूं म्हजे खातीर जिये म्हणलो ताळो आयकलो आनी त्या दीस तो ताळो आयकून थंय जेजूक थंय उमकाळचें पळोवन ताणें ताजो निर्णय बदलिलो आनी त्या रुखाचे पोटे काडून ताणें म्हाकाय दाखयले पळया फादर आज हो ताळो जेजूचो ताळो आयकून हांव जीव आसा आज जेजून म्हजे खातीर ताचें जिवीत त्याग केलां सॅक्रिफायस केलां देखून हांव जीव आसा म्हणालो ताचे उपरांत 2-3 रितीरेक येवन ताका आनी कितें देवाचें उतर आयकून धैर्य मेळ्ळें देखून जेजू कितें म्हणटा ऐका आणि थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुम्ही म्हाका पळयतल्यात हांव जियेता देखून तुम्ही जियेतल्यात पळया न्ही भाव भयणी कोण जियेता ह्या संवसारांत कोण जियोंक शकता कोण ताका वळखता तो जियेता देखून 12 वर्सां पयलीं हांवें ती घडिल्ली कंतारां आनी ती कॅसेट तुमी आयकल्या हांव जियेता म्हणली कॅसेट म्हणजे 14 गायनाच्या कोवळ्या पैकी चड पसंत जाल्ली लोकांक बरेपण हाडून दिल्ली ती कोवळी कॅसेट या सीडी जावन आसा हांव जियेता म्हणून आनी ती कॅसेट तयार करून ती कोवळी तयार करून म्हाका एक प्रेरण मेळिल्लें एका आवय बापाच्या दुखांत हांव सरीसुमार 3 फावटी अबुधाबी पावल्लो 2000 इसवेंत 2001 इसवेंत आनी परतून 2003 इसवेंत अशे 3 फावटी अबुधाबी पावल्ल्या वेळार ते देवाचे उतार दिवन रितीर हांव दिवन आसतना थंय रितीरेक येवन बरेपण जोडिल्लें एक ल्हानशें कुटाम आनी दुसरे फावटी हांव रितीरेक गेल्ल्या वेळार तांच्या भुरग्याक 5 वर्सांच्या भुरग्याक लुकेमिया जाल्लें म्हळ्यार ब्लड कॅन्सर जैरस म्हणल्या भुरग्याक आनी तेन्ना देवाचे उतार दिवन जेजूचेर तांकां पातयेनी दिवन आमी मागोवन आसल्या भुरगो बरो जालो ताचे थंय बरेपण दिसून आयलें पूण ताचे उपरांत 2-3 वर्सां उपरांत ताची भलायकी परत्यान बिगडली आनी सिरियस जालो सिरियस जावन ताचे थंय तें कॅन्सर ब्लड कॅन्सराचें तें कितें म्हणटात व्हायरस सोडून बॅक्टेरिया सोडून मागीर डॉक्टरान म्हणलें ना तो वांचचो ना म्हणून तशें तो भुरगो अंतरलो आनी त्या भुरग्याक आशिल्ली ती आवय बापाय दोगांय तांकां भुरग्याच्या मरण चिंतून तें दूख तोडवंक जावना
त्या वेळार तिसरे फावटी हांव गेल्ल्या वेळार हांव ताका बुजोवंक गेल्ल्या वेळार तांणी म्हाका एकच म्हजे लागीं उपकार मागलो, फादर आमकां आमच्या भुरग्याक चिंतून चिंतून हें दूख आमकां तोडूंक जायना. असलीत सन्निवेश, असलीत परिस्थिती कितल्या जाणांक उपजाता, कितल्या जाणांक आवय बापाय उपजाता, कितल्या जाणांक घोवा बायलां उपजाता, कितल्या जाणांक भाव भयणीक उपजाता. देखून आमच्या भुरग्याच्या नांवार तुम्ही एक अर्थाबरीत रितीन एक सीडी या कोवळी कॅसेट तुम्ही करी जे म्हणल्या खातीर हांव तांच्या खातीर भाव भयणीनो हांगा गांवाक येवन पयसिल्या घाटाक वचून त्या कॉफी तोटांत एक हप्तो रावून खुद्द तांची बोगणां म्हजी बोगणां करन, तांची चिंतना म्हजी चिंतना करन, तांची सन्निवेशां तांची परिस्थिती म्हजी परिस्थिती करन ती 10 कंतारां, त्या 10 कंतारांनी तुम्ही आयकलां. ती कंतारां हर एकल्याक चड आनी चड जीव दितात, धैर्य दितात. देखून त्या कंतारांत एक कंतार तुम्ही आयकलां, म्हजे सांगता भाव रोशन आसलो, ताणें केदाळ म्हणचे आसलें, फादर म्हाका हे कंतार परत्यान परत्यान म्हणया म्हण जाता फादर. रोशन मतायस म्हणजे सांगता आसलो सुमार 1 वर्स पर्यंत केदाळे म्हणटालो, परत्यान परत्यान ताणें तेंच कंतार घालून आयकोवचें आसलें. कित्याक ताच्या जिवितांत ती निराश जाल्ल्या वेळार, तो देस्पर जाल्ल्या वेळार, तो सलवाल्ल्या वेळार, ताका बरोसो ह्या पातयेनी सुकलेल्या वेळार तांणी हे कंतार उडास काडचें आसलें. आनी ते कंतार कितें म्हणटा, बरवोसो सांडला भावा दंडळला पातयेनी सुकल्या म्हाका निराश जाला दुखेस्त जाला जीवन ये रे ते जाला. बरवोसो सांडला भावा दंडळला पातयेनी सुकल्या म्हाका निराश जाला दुखेस्त जाला जीवन हे रे ते जाला. असले परिस्थिती येवं ना गे तुमकां, गंडीत आयल्या न्ही. कितले पटी तुम्ही बरोसो सांडूंक ना, कितले पटी तुमचो भावार्थ दंडळोंक ना, कितले पटी तुमकां देवाचेर जेजूचेर पातयेनी सुकोवंक ना, कितल्या पटी तुम्ही निराश जावंक ना, कितल्या पटी तुम्ही दुखेस्त जावंक ना, देवाक पुरोवंक ना न्ही गे. आणि त्या घडये भाव भयणीनो, तूं आनी हांव आमी निराश जाल्ल्या वेळार, तुका आनी म्हाका आमकां पातयेनी सुकलेल्या वेळार, तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ दंडळलेल्या वेळार, आमी बरवोसो सांडलेल्या वेळार देवाचे उतार कितें म्हणटा, देवाचे कितें उतार कितें म्हणटा. कीर्तन 90 आनी 1:15 वळींत देवाचे उतार कितें म्हणटा. साम 91 वर्स 15, कीर्तन 90 आनी 1:15 देवाचे उतार आमकां सांगता की त्या निराश जावन सोलवून धरणीक शेवटोवन बरवोसो सांडून पातयेनी होगडावन भावार्थ तुजो दंडळलेल्या वेळार कितें कर. ऐका, तो म्हाका उलो मारतना, तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. पळया, देखून तूं आनी आमी बरोसो सांडचो न्ही, बदला कितें करीत. सोमिया तूं पाव म्हाका तूं पाव सलवोला जिनियेंत मोजा हात तूं धर सांबाळन वर पावय तूं घराक तुज्या. सोमिया तूं पाव म्हाका तूं पाव सलवोला जिनियेंत मोजा हात तूं धर सांबाळन वर पावय तूं घराक तुज्या. देखून ही उतरां तुमकां धैर्य दिवन दिता. हांव जियेता देखून तुमी जियेतेल्यात. हांवें जैत जोडलां तुमी जैत जोडतेल्यात. जेजून म्हणूंक ना गे, जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 16 वोळ 33, जॉन 16 and verse 33. जेजून म्हणली उतरां जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 16 वोळ 33. जेजू कितें म्हणटा ऐका, ह्या संवसारांत जियेता आसतना तुमकां कश्ट, बेजाराय, संकश्ट, निराशपण आसतलेंच म्हणटा. ऐका, म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचें खातीर, पूण म्हजे थंय पळया न्ही गे,
सुलवल्ल्या वेळार कष्टल्या वेळार आकांतांत तुम्ही संपडलेल्या वेळार खंय कोणाक तुम्ही फोन करून वचनाकात कोणा इसारून वचनाकात मुजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्या. ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतली. संवसारांत तुमकां खंडीत खंत आनी बेजार आसतलेच म्हणटा जेजू. देखून हांगा खंत नातले, बेजार नातले, कस नातले, पिडा शिडा नातले, कोणी नात. पूण हांगा आसले तुम्ही आनी संवसारांत आसले ती आमकां फरक आसा. आमी आमचे कश्ट कोणाक सांगना. हांवें केदाळ म्हजे कश्ट तुमकां सांगिल्ले आसा ते. तुम्ही चिंतू म्हाका कश्टच नात. हांव तुमकां सांगना कित्याक म्हळ्यार तुमकां सांगून कांय प्रयोजन ना. म्हाका कांय बुजोवन मेळना. मेळटाय. तुम्ही म्हणटात फादर तुमचे कश्ट तुमकां जाल्यार आमचे कश्ट आमकां म्हणटात वय की न्ही. पूण तुमकां तुमचे कश्ट म्हजे कडेन येवन सांगूंक हांव कास दितांगिना. म्हणत न्ही म्हाका तुमकां तुमचे कश्ट जाले म्हाका म्हजे कश्ट ना की वय गा म्हणटा ना म्हणत की ना. पण जेजू कितें म्हणटा संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच पूण तुम्ही समाधान घेया. कित्याक पूण धैर्य घेया. हांवें संवसाराचेर जैत पेला. आनी भाव भयणीनो चलवाल्ल्यांक वाट जैताची वाट जेजू. चलवाल्ल्यांक जैताची वाट जेजू. तुमकां थोडे दाखले हांव दिता. थोड्या पोटी खऱ्या जेजूचो खरो मोग दाखोवन दिवच्या. ह्या जेजूच्या पांया तळा तुका आनी म्हाका खरेंच वरच्या सेवकांक आमी सोदिना. काल गोंयांत हांवें एका भयणीचे फोन म्हाका. ती भयण आमच्या रेतीरेक सुखान आसतना येता. देवाचे उतार आयकूंक येता. ती एकलीच आसा, एकसोरीच आसा. गोवान तिका सांडला. व्हडलो ऑफिसर तो सांडला. भुरग्यांनी सांडला. पूण ती देवाचे उतार आयकूंकूच येता. पूण ती काल म्हाका फोन करून म्हणाली एका थंय गोंयांत एकलो भाऊ थंय रितीर करता फादर. देवाचे उतार ना फादर पूण मस्त हिलिंग जातात फादर. जायती हिलिंग जातात फादर. थंय भलायकी मेळटा. खंय व्हडली व्हडली अजापां विचित्रां विचमितां जातात म्हणून लोक हारीन येता खंय फादर. तुमकां उडास आसा की हांवें आदल्या गिताच्या पयल्या सोनवार सांगिल्लें आवराचें उदक गत्तबट येता लोट मागीर जाता न पयस वयमू. तशें साबार जावन थोड्या विचमितां खातीर असऱ्यां खातीर आनी काल्या थोड्या अजापां खातीर सोदून येतात. जेजूक न्ही अजापां करच्या मनशांक. आज सकाळी एकलो भाव म्हणालो म्हाका हांगा आयिल्लो भाव फादर तुमी देवाचे उतार दिता थोड्यो संगती तुमी कित्याक उक्त्यान सांगनात. हांवें सांगलें खंयच्यो संगती. हळशेशें बरयलां पवित्र पुस्तकांत बायबलांत. कितें बरयलां न्ही असल्यो तसल्यो रिवाज्यो पाळीज्यो म्हणून बरयलां. हांवें सांगलें जेजून सांगूं ना न्ही. हांव पयलें तुमकां जेजून कितें सांगलां तें दिता. आनी कोणें कितें सांगिल्लें तें संवसारा सरी जाल्यार हांव सांगना म्हळें. हांव तुमकां सरल दिना. हांव तुमकां सार दिता. समोर्तीचो सार बायलें सरल दिना हांव तुमकां. कोणी म्हणटा तें गरजेचें. कालच्या वांजेलांत मागीर ताका हांवें सांगलो कालच्या वांजेलांत जेजून म्हणल्यार उपास कित्याक करना तुजे शीस जुवां बत्तिसाचे करतात आनी फारीजेव करतात साधू सेवा करतात तुजे शीस कित्याक उपास करना म्हणटा जेजून कितें म्हळें वरें तांचे सांगत आसतना तांणी उपास करची गरज ना म्हळें वय मू. पूण ये वरें आसून वरें वळखनात वरें ताचे उतार आयकनात खाली उपास करून बसल्यात. तशें थोडी आसात. ह्या भावान म्हळें न्ही तुमी सांगाचे रेते वेळार तो भाव सांगता ते सकडांक सांगता तांणी बायल मनशां सकडांनी माथ्याक पालव घालून मग तकली दांपून बसाचे म्हणून तुमी कित्याक सांगनात म्हणालो. हांवें सांगलें ताजे वनी चड गरजेचें सांगूंक आसा. खाली माथ्यान दांपल्या पावना तुजें मन नितळ करचें काळीज नितळ करचें कित्याक देव तुजें भितरलें पळयता भायलें पळयना म्हळें हांवें ताका. तें समजालें त्या भावाक. देखून भाव भयणीनो आज केदाळा तूं आनी आमी बरोवसो सांगता केदाळा पळय आमकां काली भायल्या रितीन ओम गेल्लो म्हाका न्ही 9 शुक्रार येजें म्हणलें. 9 शुक्रार गेलो कांय बरेंपण जावना. 9 शुक्रार गेलो मात्र न्ही अरे एका शुक्रार म्हाका इतले इतले दिजे म्हणले तेय दिले कांय बरेंपण जावना. कोणाचेर पातये न्ही तुमकां कितले दाखले जायचे तुमकां. आज ताका आसत माना भाव भयणीनो तो जियेता देखून तूं आनी हांव आमी जियेतले. ताका कोणें सांडला खंडीत ते बरोवसो सांगतात. देखूनच तुजें जिवीत तूं विबाडता केदाळा ताजे तान पयस गेल्ल्या वेळार तुजें जिवीत तूं विबाडता केदाळा मनशांचेर तुका बरोवसो आसो न्हू मनशांक पातयेन तूं जियेल्ल्या वेळार कितल्या जाणांनी तुका घात करूंक ना.
देखीन हांव खंयच्याय मनशाचेर भरोसो दवरिना. हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, हांव खंयच्याय मनशाचेर फादर आमी आसा फादर, भियेनाकात फादर, आमी तुमचे खातीर मागता फादर, आमी तुमच्या खातीर जीव दिता फादर. कितें म्हळ्यार कोणाचेर म्हाका भरोसो ना, भावार्थ ना, पातयेनी ना, पूण ताजेर आसा. तशें म्हणटना काल म्हाका एक बरें SMS आयलें इंग्लिशांत. भुरगो म्हणटा आवयक, ल्हान भुरगो आनी आवय चलोन येतात. ताका आवयन भुरग्याक म्हळें की, भुरग्या म्हजो हात घट्ट धर, सोडी नाका, म्हजो हात घट्ट धर, सोडी नाका. म्हणटाना भुरगो म्हणालो की, मम्मी तूं म्हजो हात घट्ट धर. तर आवय म्हणाली, तुवें धरल्या पुरो. न्ही हांवें धरल्यार हांव खंय सोडल्यार, पूण तुजी म्हजी आवय न्ही तूं, तुवें म्हजो हात धरल्यार खंडीत तूं सोडिना, म्हाका कळीत आसा मम्मी. निंगी तुका तशें जालें न्ही अनिशा, तुवें मम्मीचो हात धरलो निंगी रस्तो क्रॉस जाताना, मम्मी तुजो हात धरलो जाल्यार मम्मी तुजो हात सोडटी ना निंगी. त्या दीस देवान तुमकां राखलें अवघडांतलें. कित्याक म्हळ्यार ह्या ल्हानशा भुरग्यान अनिशान ताच्या आवयचो हात घट्ट धरलो. ताच्या आवय ताजो हात घट्ट धरलो जाल्यार खंडीत आवय ताका रस्तो उतरोवन वचूंक दिती नासली. वय मू वय की न्ही. तुम्ही कितें म्हणटात, तुमचो भरोसो कसो, तुमची पातयेनी कशी. जेजून आमकां धरच्या बदलाक आमी जेजूक धरता केदाळा आमच्या गरजे खातीर. मात गरज जाली आमी हात सोडलो. वय मू कोणें सोडला, तुवें सोडला इंगी ताका ताणें तुका सोडला सांगा. पूण ताणें तुका घट्ट धरला जाल्यार तो सोडताय. देखून जेजू कितें म्हणटा परतें ऐका, मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर, म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय, संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, धैर्य घेया. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. पळया न्ही, हांवें संवसाराचेर जैत वेला. देखून जेजूक आमी सत मानूंक जाय. जेजूचेर तुजो भरोसो भावार्थ घट्ट आसूंक जाय. देखून केन्नाय पुरपूर नाकात. कोण देवा पुरपरतात तांकां खंडीत जावन देवाचो आदार मेळना. कित्याक तुमी भावार्थान तुमी चलवाल्यात. कोणेय सांडल्यार म्हाका म्हजो देव सांडिना म्हणून घट्ट आसा जाय. म्हज्या आवयन, म्हज्या बापायन, म्हज्या भावान, म्हज्या भयणी, म्हज्या बायलेन, म्हज्या घोवान, म्हज्या भुरग्यांनी, पुतांनी, धुवेन, सुनेन, जाव्यान, नात्रांनी, या पोंतरांनी, सेंतुरांनी कोणेय म्हाका सोडल्यार, कुंपाद्रीन या कुमाद्रीन, म्हज्या इश्टान या म्हज्या शेजारच्यान म्हाका सोडल्यार कोण म्हाका सोडिना, कोण म्हाका सोडिना. आमी वाचता न्ही जेजून सांगिल्ली ती उतरां आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 15 and 16. इसायाच्या बुकांत आवस्वर 40 आनी 9 वळ 15 आनी 16 जायते पटी आमी आयकला देवाचे उतार. पूण जाल्यार आमकां भावार्थ आनी घट जावना, आमचो बरोसो गुण जावना, आमचे पतयेनी आनी थीर जावंक ना न्ही. देखून ऐका, एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात. एक स्त्री, एक आवय आपल्या दुधाच्या बाळाक, या बाळकाक विसरात गाय. आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना. आपल्या कुशव्याच्या त्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरात. पळयानी ऐका, आवय तरी विसराता, भावा बहिणीनो ती तरी विसरात, हांव तुका विसरचो ना. ऐकलेंगी. देखून देवाचे उतार घट्ट धरीचे, देवाची ती बसवण्यात भाव बहिणीनो वासीचे देवाचे बसवणे वासीचे म्हणटा. तुमकां सदां आमी तुमच्या मोबायलाचेर देवाचे उतार दिता, थोडे वाचून मागीर थोडे नोटबुकार बरोवन घालतात. वय मू पर एका धर्म बहिणीचे म्हाका फोन आयले, ना फादर म्हाका सदांय मेसेज धाडा, बायबल मेसेज सदांय म्हज्या नंबरार धाडा म्हणून एका धार्मीक बहिणीन, रिलिजियस बहिणीन म्हाका फोन कर सांगलें. आनी ती म्हणाली, फाटल्या 2 वर्सां तुम्ही धाडिल्ले पुरा मेसेज हांवें बऱ्यो करून बरोवन काडून गेल्यात नोटबुकांत. म्हणाली ती बऱ्यो करून हर एका दिसाची मेसेज हांव नोटबुकांत बरोवन काडून घेता. येदोळ तूं 800 वयर जाल्यो, 800+ जाल्यो म्हणाली. हांवें सांगलें अशें बरोवन काडून कांय प्रयोजन ना सिस्टर. म्हळ्यार नोटबुकांत बरोवन कांय प्रयोजन ना. आमी धाडलेली ती मेसेज थंय आसा, खंयच्या बुकांत आसा, खंयच्या वांजेलांतल्या खंयच्या बुकांत आसा म्हण आसा. वांजेल उक्तो कर, त्या बुकांत खंय आसा पळय थंय मार्क कर, थंय अंडरलायन कर, ती शाश्वत उरता. हरियपटी तूं बायबल उक्तो करता तुज्या दोळ्यांक ती दिश्टी पडटा. कित्याक तुवें मार्क केलाय, अंडरलायन केलाय. देवाची बसवणी तुका परत्यान
जागवण दिता वय गी फादर वय गी नासतना आनी कितें कणगी गी पळ्या न्ही गे आमी खंय आसा देवाचे उतार त्याच घडये तुका आनी म्हाका उजवाड जावन येजे आमच्या दोळ्या मुखार आमी येता न्ही गे हो तुमी सांगतना समजता फादर मागीर म्हज्या मतीन कांय उरना फादर म्हळ्यार उरना म्हळ्यार हांगा दुसऱ्यांत दवरलां बरें दवरलां लोणचें कोळा घालाय तातूंत करमालाय आसात खांडी आसा आनी घालें पुराय नाका जाल्यार पुराय आसा तें बरें दवरलां म्हळ्यार पावसांत काडून खावंक गरजे खातीर मात्र देखून देवाचे उतार तशें तीर उरल्यार मात्र भाव भयणीनो त्या दाळा आमकां खंयच्याय गडीतांनी खंयच्याय कश्टांनी खंयच्याय अवघडांनी खंयच्याय पिडे शिडेंत आमी सलवाना देखून तुजें जिवीत तूं विबाडटना तुजें जिवीत आनीक धरणी शेवटतना हेरांनी तुका सांडला म्हणटना उडास कर त्या हांव जेता म्हणल्यार कॅसेटीन परत तुमकां आयकूंक मेळटा जिवेत वेबाडला सर्वांनी सांडला आधार म्हाका ना जाला अनाथ जाला पेडेस्त जाला जिणेंत हांव सलवाला जिवेत वेबाडला सर्वांनी सांडला आधार म्हाका ना जाला अनाथ जाला पेडेस्त जाला जिणेंत हांव सलवाला कितल्या जाणां बोगाना हांव एकसुरो आसा हांव अनाथ जाला म्हाका आवय ना म्हाका बापूय ना म्हाका भाऊ ना म्हाका भयण ना न्ही गे ह्या हप्त्यान एका घरा भेट दिवंक गेल्या वेळार ताका ताची पोतीन तरणाटपणांत अंतरली तांकां भुरगीं नात मागीर एका अनाथाक तांणी पोसको गेलो अनाथ पोसको करून ताका जाय जाल्लें पुराय दिलें मोग दिलो ताका बरेंपण दिलें सगळें दिलें जाल्यार हो भुरगो ताका देवाची वळख ना ताकाची मनशाची वळख ना तो बापायकी वळखना देखून आज ताका एका बापायन ताजो मोग दाखोवन ताका बापाय नाटल्या बरी आवयक पळोवना ना जाल्यार आवय नाटल्या बरी कित्याक देवाचो मोग ताका मेळना देखून तसल्यांक संवसारांत पुराय कश्ट येतना म्हाका कोणी ना न्ही म्हाका बापूय ना म्हाका आवय ना म्हाका भाऊ ना म्हाका भयण ना म्हाका म्हजी म्हणली ना न्ही ते दाळ कोण तुका आदार दिता सोमिया तूं पाव म्हाका तूं पाव सलवोला जिणयेंत म्हज्या हात तूं धर सांबाळन वर पावय तूं घराक तुज्या सोमिया तूं पाव म्हाका तूं पाव सलवोला जिणयेंत म्हज्या हात तूं धर सांबाळन वर पावय तूं घराक तुज्या देखून जेजून म्हणलें तें उतर आतां उडास करा जो आमच्या वांजेलां 14 वळ जॉन 14:18 संवसार तुका अनाथ म्हूण सांगता जाल्यार तुजी म्हणली पेल्याची म्हळ्यार तुजी घरची न्हय जाल्यार तुजी शेजारची ना तुज्या कुटुंबाची तुका सांडल्यार ऐका हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना हांव तुमचेशी परत्यान येतलो हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवंसो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्या पळया न्ही परच्या परस हांवें आयकलें बापय सरला ताचें शिकाप जालें आनी आवय हांगा गांवांत आसा पूण आवयच्या भयणीकर वचून ते रावया म्हणटना आवयच्या भयणीकर ती म्हाका बऱ्यान पळयतली तांच्या सांगाता म्हाका थंय रावून काम करूंक सली जातलें म्हणटना मागीर आयकूंक मेळ्ळें तिका तिजी कंत तिका तिच्या दुवेची कंत ह्या भयणीच्या भुरग्याक आपली धूव म्हूण ती पसताय कोणी पशिना पण त्या दाळा अयो म्हजी आवय गांवांत आसा म्हजो बापूय अंतरला म्हज्या आवयची भयण तरी म्हाका पळयना म्हणून हांवें निराशेला जाताय कोण आसा म्हूण समजायचें हांवें आयच्या काळार भुरग्यांक हें पुरायना
हळे पुता आम्ही शाश्वत नाही. आज असले पाल्या नात पण तुका सांभाळचे कोणे? आम्ही नाही. तुका सांभाळचे कोणे? तुझ्या बापायन नाही. तुका सांभाळचे कोणे? तुझ्या गोवान नाही. तुका सांभाळचे कोणे? तुझ्या भुरग्यांनी नाही. म्हणून आज कितले जण आवय बापय भुरग्यां पहिलेच तयार करतात. आम्ही आज असले पाल्या ना पण तो असा, तो तुका सांडिना, तो तुका सोडिना. कितले जण आवय बापय आपल्या भुरग्यांक देत दिता सांगा म्हाका. देखून भुरगीं आवय बापायचेर तोंदून आसात न्ही. म्हजी मम्मी, म्हजो डॅडी म्हाका उणेना, म्हजो डॅडी बरें जोडटा, म्हजी आवय बरें करून रांदता. फाल्यां आवय गेली, बापय गेलो, कोण रांदता तुका? कोण जोड दिता तुका? देखील भावा भयणीनो, आमी स्वतंत्र जावचे म्हळ्यार आवयतान, बापायतान, भावातान, भयणीतान, गोवातान, बायलेतान, विंगड जावन स्वतंत्र जावचे न्ही. आमी स्वतंत्र जावचे म्हळ्यार ताणे मुळात देवतार हांव तुमकां अनाथ बरी सोंड घालचो ना. हांव तुमचे सवय आसा, भिये नाकात. देखून हांव अनाथ जायना. हांव अनाथ जायना. आवय सांडोनी, बापय सांडोनी, भाव सांडोनी, बहीण सांडोनी, घरची सांडोनी, शेजारची सांडोनी, सैरी दैरी सांडोनी, इश्ट सांडोनी. हांव अनाथ जाताय? कोण म्हाका सांडिना? कोण म्हाका सांडिना? देखून तुमच्या जिवितांत तशें तुमकां भक्तान उडास दवरा. काळोखो भरला, विश्वास बिघडला, धैर्य सुकला म्हाका, अस्कत जाला, असाध्य जाला, जियेवंक नाका म्हाका. काळोखो भरला, विश्वास बिघडला, धैर्य सुकला म्हाका, अस्कत जाला, असाध्य जाला, जियेवंक नाका म्हाका. अशें बघताना कोणाचो उडास करीजे? कोणाचो उडास काडीजे? तुका तुझ्या जिवितांत काळोख आयिल्ल्या वेळार, तुजो विश्वास तुवें होगडायिल्ल्या वेळार, तुका धैर्य सुकलेल्या वेळार, तूं अस्कत जाल्ल्या वेळार, तुका आनी कितेंय करूंक जियोंक असाध्य म्हणल्या वेळार, तुका जियोंकूच नाका म्हणून भोगिल्ल्या वेळार कोणाचो उडास करीजे तुमी? फादर जेरी सवय न्ही. त्या व्हडल्या आजो कोणा शिकोंदारा सवय ब्रदर सो अँड सो न्ही, फादर सो अँड सो न्ही, पास्टर सो अँड सो न्ही, रेव्हरंड सो अँड सो न्ही. कोणाचो? सुमिया तूं पाव, म्हाका तूं पाव, सोलवोला जिनियेंत म्हज्या, हात तूं धर, सांबाळन वर, पावय तूं घराक तुज्या. सुमिया तूं पाव, म्हाका तूं पाव, सोलवोला जिनियेंत म्हज्या, हात तूं धर, सांबाळन वर, पावय तूं घराक तुज्या. कोणा सासरो आमी सोदीचे? कोणाच्या पांया तळ्या आमी धांवात जाय? कितले दाखले हांवें तुमकां दिल्यात. तुम्ही कांय करची गरज ना. तुम्ही एक खाडी अंगाची काण थंय दवरची गरज ना म्हूण सांगलां हांवें तुमकां. पूण तुमी ताच्या पांया तळा वचचो मासूका नाकात. कितले जाणां म्हणटात भे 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 मानके जावन भे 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 करतात. सगळे भे भे मानके जावन बोलतात. भे भे कसलें भे? कित्याक भे? ताची वळख ना. कोणे भिये नाका म्हणा? हांवें म्हळ्यार तुमी पातयतात की तो तुमी पुरो तो भियेला आनी आमकां सांगता भिये नाका म्हणून. कोण भियोंक ना? कश्ट आयल्यार कोण भियोंक ना? दुस्मान ताका मुखार आयले कोण भियोंक ना? ताचें नांव फाड केल्यार कोण भियोंक ना? ताका धरणीक शेवटिल्यार कोण भियोंक ना? ताका कुर्सार उमकाळयल्यार कोण तो भियोंक ना? सांगा. तो एकलो मात्र भियोंक ना. उरले पराय भियेल्यात आनी भिवकुऱ्या लागीं तुमी धांवतात. आनी आज म्हाका धैर्य दिलां ताणें भियेनातल्यान. देखून तूं तुमकां तें कंतार आयकोंक मेळटा न्ही. कितल्या हजारांक तें कंतार आयकोन तांकां धैर्य मेळ्ळां. भिये नाका
म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या पायांतळा मुखार तूं सर दवरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात. कोण म्हणटा भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा. आनी केदाळा भिये नाका म्हणटात. केदाळा तो भिये नाका म्हणटा. भे तुका दिसताना भिये नाका. खंत तुका भोगताना भिये नाका. एक सुरो आसून कोणून सुनासताना सर्वांनी सांडून उदास जाताना केदींस सणसोना हांव केदींस सणसोना. कोण म्हणटा ताजेर भरोसो सांडल्या तुझी येत आहे. ताजेर भावार्थ सांडल्या तुझी येत आहे. ताजेर तुझी फातयेने सुकल्या तुझी येत आहे. सांगा भाव भयणीन आज हांवें जिवीत जोडलां जाल्यार आज म्हाका धैर्य मेळना जाल्यार आज हांव निजायकी जियोंक शकता जाल्यार आज कश्टांत आकांतांत पिड्या शिड्यान तुस म्हाज्या हातांत हांव सांपडल्या रे. हांव भियेना कित्याक ताज्या हातांत ताणें म्हाका उखलून धरला. पिडा तुका येताना भिये नाका म्हणटा कोण. कस तुका दोस्ताना भिये नाका म्हणटा कोण. निराश जावन बरोसो सांडताना पातयेनी सुकोन सलवोनी येताना भिये नाका म्हणटा कोण. केदींस सणसोना हांव केदींस सणसोना. भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या पायांतळा. कोण पळय ताजे तान पयस सरला तो मात भियेता. पेद्रू भियोंक नाय. तो जेजू सांगत आसल्या रे. जेजू ते न्हिदोन आसतना जेजूक पयस केल्लो पेद्रू भियोंक नाय. ह्या उदकाचे सोलोन येताना जेजूक पळोवन येताना पेद्रू मागीर भियोन बुडोंक नाय. जेजू नातुले ताजे सांगता कित्याक बुडलो. जेजूक सांडलो आनी दर्यांत बुडलो. कित्याक जेजूक पळयता पर्यंत तो सोल्लो. जेजूचे दवरले दिश्ट काडटाना तो गळलो बुडलो. तुवें तर सो जाताय. तुवें आनी हांवें तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट नदर जेजू ताण काडन हेरांचेर दवरताना आमी बुडता. देखून केदाळा तूं आनी हांव आमी बरोसो सांडटा. केदाळा हाका ताका पळोवन आमी निगी भियेता. आनी केदाळा भियेता. दुस्मान खेळटाना सैतान नाडताना. दुस्मान खेळटाना सैतान नाडताना. पातकांत पडून काळीज रडताना नालिसाई बोगून लज दिसताना. जीवघात करून घेताय निंगी. म्हाका नालिसाई सोसूंक जायना बोगूंक जायना. म्हाका लज दिसता निंगी. पातकांत पडोन हांव कुसोन गेला निंगी. म्हाका उठोन ताजे जशें वचों नाका. लोक म्हाका पात्रायता म्हूण बेन दिसता निंगी. पूण त्या दाळा भिये नाका म्हणटा कोण. म्हजे सशी हे म्हणटा कोण. देखून भाव भयणीनो हर एक संगतींत तुज्या जिविताची हर एक घडी या हांव जी येता म्हळ्यार कॅसेटींत आमी विवारसल्या. सोलवणीक गे पाताक गे आनी कितें नालिसाय गे या कितें निरासपण गे एकसुरपण गे पिडा गे भेंग गे खंत गे आनी कितें उदास जालाय पळय आनी गे. देखून ताजेर तुजी दिश्ट घाल आनी तूं जियेतलोय. आमी वाचता किर्तन 34 ओळ 8 Psalm 34 verse 8. किर्तन 34 आनी ओळ 8 कितें म्हणटा. ताजेर तुजी दिश्ट घाल आनी तूं प्रकाशीत जातलोय. तूं परजळीत जातलोय. ऐका 34 25
वळ ऐका 5वी वळ. ताचेर नदर लाया ताचेर तुम्ही तुमची नदर लाया आणि तुमचे मुखां मळपस जळटले आणि परत जळटले. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुम्ही केदींच घालची नात. लजेन तुम्ही तुमची तकली केदेंकच पोंदा घालची नात. कित्याक ताजेर भरोसो, ताजेर भावाडटा, ताजेर पातयेनी. हांवें तुमकां एकटें सांगलां हाज्या पयलें रितीरेन. हांव दियोकोन जावन आसतना दियोकोनाची वर्द मेळच्या पयलीं आमकां पुनासो बिस्प रितीर दिवंक आयलो. 5 दिसांची रितीर पुनासो बिस्प वलेरियन डिसोजा. 5 दिसांची रितीर आमकां बिस्पानच दिल्ली दियोकोनाक. आणि 5 दिसांची रितीर जाल्या उपरांत दियोकोनाची वर्द दिताना दियोकोनाच्या वर्दीच्या त्या मिसाचेर ताणें म्हणली उतरां. निमाणे मिसाचेर दियोकोनाची वर्द दिल्या उपरांत तो म्हणटा, ब्रदर्स डोंट टेक युअर सेल्फ सिरियसली म्हणालो. भावानो, ब्रदरानो, तुमकां तुमी सिरियस घेनाकात म्हणालो. 16 वर्सां सेमिनारीन दीस रात शिकोवन आमी तयार जाल्या. आता दियोकोनाची वर्द जावन 6 म्हयन्यांनी ह्या जागपणाची वर्द मेळटा. आनी वो कितें म्हणटा, आमकां वर्द दिल्लो, ब्रदर्स डोंट टेक युअर सेल्फ सिरियसली, ब्रदर्स तुमकां तुमी सिरियस घेनाकात म्हणटा. आमी विजमीत पावले. हांव चिंतून पडलो, वो कितें इतले 5 दिसांची रितीर दिल्या. आमी बरें करून आयकून चिंतून नियाळ करून ध्यान करून आनी सांगलें पुराय हौद बसवा म्हणून वय म्हणा. आनी वो आतां तुमकां सिरियस घेनाकात म्हणटा. मागीर तो म्हणालो, तुमकां तुमी सिरियस घेनाकात. डोंट टेक युअर सेल्फ सिरियसली, टेक जीसस सिरियसली अँड जीसस विल टेक यू सिरियसली म्हणालो. तुमकां तुमी केदेंकच सिरियस घेनाकात, ताका तुमी सीधा सिरियस घेया आनी तो तुमकां सिरियस घेतलो म्हणालो. ताका तुमी घट्ट धरा. एजंटा घट्ट धर नाकात. काल एका भावाचे फोन म्हाका, फादर अशें अशें एका एजंटान सांगलें इतले दिल्यार तुका हांव थंय पॅक करून धाडटा म्हणून. इतले दिल्यार हांव तुका थंय पॅक करून धाडटा खंय. वो पॅक करून धाडटा न्ही, वो हाजे लुटून धांवता चोर. आनी म्हाका फोन केलो. हांवें सांगलें दिनाका, तुका काम दिवचें एजंटांनी ताणें. जर सरस तुजें घर बांदिना बांदप्याचो वावर व्यर्थ. कीर्तन 120:7 Psalm 127 verse 1 and 2 म्हणटा, जर तर सरस तुका काम दिना, कोणी काम दिल्यार ते उराना भियेनाकात. म्हाका हेरांनी दिल्लें काम उरलाय सांगा. म्हाका हेरांनी कर म्हणलें काम करूंक आतां उरलाय. देवान दिल्लें काम मात उरलां. वय की न्ही. तशें म्हणटा आदल्या हप्त्यांत ते उतार आयकोनच्या पयलीं आनी एक तुमकां दाखलो दिता. एका भयणीचे म्हाका फोन, फादर म्हज्या घोवाचें काम वेचार आसा फादर. वय की म्हळें, कितलीं वर्सां जावन काम करनासा. फाटल्या 12 वर्सां जावन काम करनासा फादर. देवान ताका तें काम दिलां जाल्यार वचना, आनी तें देवान दिल्लें न्ही जाल्यार वचोवन दी म्हळें हांवें. सिदा म्हळें. म्हजे कडेन तुमचे त्याच काणी येवन येता आनी तितके जागृत रावा. देवान ताका तें काम दिल्लें वयतर तें काम वचना म्हळें हांवें. आनी देवान तें न्ही दिल्लें न्ही जाल्यार वचोवन दी म्हळें हांवें. कित्याक बरोवन घाला. जर सर्वेस्पर घर बांदिना, जर सर्वेस्पर तो तुजें घर बांदिना, ते तुजें जिवीत बांदिना, तर बांदप्याचो वावर व्यर्थ. तुजो वावर व्यर्थ. तूं बिझनेस घालताय तुज्या मर्जेन गरजेन तूं घालताय. लॉस. कित्याक ताणें तें येवजन घालूं ना तुज्या खातीर. लॉस जाल्ल्या उपरांत पाटी येवन सांगू नाका, हांवें केल्लें तुजेर पाती येवन इसारल्या म्हजे कडेन, म्हजेर खंय पाती येलाय तूं तुज्या शातयेचेर, तुज्या इश्टांच्या शातयेचेर, इश्टांच्या पुसलावण्याचेर, इश्टांच्या काही योजनेचेर पुसलोवन गेलाय तूं, आनी म्हजेर पाती येवन म्हणटाय. पटकिरो. जर सरस्प तुजें घर बांदिना, बांदप्याचो वावर व्यर्थ. आनी जर सर्वेस्पर शहर राखिना, जर सर्वेस्प तुजें शहर, तुजें घर, तुजो जागो, तुजें आस्त बदीक, तुजें भांगार राखना, पहारेघरांचो पहारो व्यर्थ. कळ्ळें गी. सोरला वचून दिव, सोर व्हरून दितो. कित्याक सोरल्या उपरांत मात तुका देवा सोडास न्ही. सोरच्या पयलें सोम्या कश्टांनी केल्लें, तुवें आमकां फाव केलें, कुटुंबा फाव केलें, भुरग्यां बाळां फाव केलें. तूं राख सांबाळ म्हळ्यार खंडीत तो सांबाळटा. भियेनाकात. लुटुल्लें, कोणाक अन्याय कर्ण पळय जोडुल्लें कांय तो सांबाळिना. भियेनाकात. तुम्ही चिंतात न्ही, कितल्या जाणां अन्याय करून कोणाचे लुटून हांवें दवरलें, तो सांबाळटा, खंडी सांबाळिना.
कित्याक आमी वचता जुवांच्या वांजेलांत कितें ताजे तावन आयलां तो सांबाळटा जावं दी जनवाय जावं दी जिवीत जावं दी बरेपण जावं दी भलायकी जावं दी तुका दिल्ली जबाबदारी तो सांबाळटा जुवां समाजाला आवसवर दा वळू दा कितें म्हणटा ऐका सोर येता फकत सोर येता सोरान दिल्लें सोर लुटूंक येतात खंडीत येता तुमी सोरून सोरून अन्याय करून सोरुल्लें लुटुल्लें दवरलें दास्तान केल्लें तो येता तुमचो मांव सोरू लुटूंक आनी सोर येता फकत सोरूंक जीविश मारूंक आनी बिबाड करू ऐकालें गे देवा दुसऱ्या कात विभाट जालो मू कोणे केला तुज्या मावान सोरले मू कोणे देवा दुसऱ्या का तुज्या मावान म्हाका लुटले मू कोणे देवान न्ही तुज्या मावान तुजो इश्ट म्हणून देवाक पयस करून इश्टाक तुवें लागीं करूं नये तुजो माव म्हणून देवाक तुवें पयस करून तुज्या मावाक लागीं करूं नये देवाच्या उतराक देवाच्या नितीक पयस करून तुज्यात भावाक तुज्यात गोवाक ताणें दिल्या पुराय पुसलावणेक तुवें वेंग मारूंक नये देवा कित्याक दुरसाताय तुजी भलायकी बिगडली म्हण देवा कित्याक दुरसाताय देवान तुका मतीन घाला ते तुज्या भलायकी बरें न्ही खाय नाका पिये नाका पोट बरो न्हू गळो बरो न्हू देंक येता पर्यंत बोकय नाका म्हण सांगू ना कितले पटी मागीर भलायकी पाड जाल्या उपरांत कॅन्सर प्लीज कॅन्सल म्हण ताका कित्याक सांगताय ताच्या पयलें तुवें कॅन्सल करूंक आसलें कॅन्सर येवच्या पयलें कितें तें ताणें तुका दाखोवन दिलां तें कॅन्सल करूंक नाका तुका पोरेका बहिणीचे म्हाका फोन फादर गो आस्पत्रेंत भरती जाला फादर कितें जालें म्हळें ताजे लिवर सगळ्यांक गेलां हांवें इसारच्या पयल्यान ताणें सांगलें घट्ट घडटलो फादर आतां बरो जायना जाल्यार देवा दुरसून कांय प्रयोजन आसा सांगा देवा दुरसून कांय प्रयोजन आसा हांव बोंब मारल्यार म्हाका आपडी नाय त्या दाळा बायल्या मुखांतरी देव बोंब मारला भुरग्या मुखांतरी देव बोंब मारला नाका पुता पिये नाका विभाट नाका तुझे मंदिर मुझे मंदिर तुझे येऊन करचे पिडारतून तू काढी नाका लागाट करना नाश कर नाका बायल्या मुखांतरी देव उलयला आणि रेतीच्या पाद्र्या मुखांतरी देव उलयला भुरग्यांनी रोडोन बोंब मारतना देव उलयला शेजारच्या बऱ्या मनशाच्या मुखांतरी देव उलयला ते आयकूंक नातले तू तुझे काम कर रे म्हणाय तुवें देवाक आणि आज देव म्हाका पावाना म्हणटाय सोर येता सोरूंक लुटूंक पण जिजू आयला हांव आयल्यान तांकां जिवीत मेळ्ळो हांव आयला तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन वमतोंच्या मापान मेळ्ळो म्हणून देखून कोणे जेजूचे भरवसो दवरला ताका बरोवन वमतोच्या मापान मेळटा हांवें तुमकां सांगलां बाबा सांगून जावन म्हाका पुरो जाता कोण देवाचेर भरोसो दवरता जेजूचे भरोसो ताका बरोवन वमतोच्या मापान दिता ह्या दिसांनी तुमी आयकता टीव्हीचेर काल सुरू जाल्ल्या शिकोवन आशिर्वादांचो शिवोर कोण ताका सत मानता कोण ताका लागीं सरता कोण ताचे बरवसता कोण ताका पाती येता कोण ताका भावार्थांत उलो मारता ताका आशिर्वादांचो शिवोर ताका जिवीत बरोवन वमतोच्या मापान आमी कितले फावटी सांगचे खंय गरजेक एक बोटी येनाकात रस्ता परबे वेळा आपल्या घरांच्या बागलांनी येतात ताट्ट्यांक आनी तशें केदाळ आमी देवाच्या हातांत आसा तुका आनी म्हाका आमकां कांय उणें ना दर्यांत आसल्यार मसले बरी दर्यांत आसल्यार मसल्याक उदक उणें जाल्लें आसाय सांगा खर्सान उणी जाल्ली आसाय खाण उणें जाल्लें आसाय विस्तार दर्यांत कितलें आसा वय मू जेजूच्या हातांत पडचें म्हळ्यार तशें विस्तार दर्यांत मसली उदकांत हेने तेने गेल्ल्या बरी देखून जेजून म्हणली ती उतरां जुआंसो वांजेल आवस्वर 15 आनी वळ 5 जुआंसो वांजेल आवस्वर 15 आनी वळ 5 कितें म्हणटा ऐका वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण मुजे थंय रावता कोण मुजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता आनी कोण थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता ऐकलेंगी ये परत परवडास का हांव देवासो एकवटलांगी जेजूसो एकवटलांगी म्हणलें सवाल तुका आनी म्हाका आमकां हांवें सांगलें ना तुमकां तुवें आनी हांवें कांयच करची गरज ना तोच सगळें पळयता
आम्ही ताच्या पांया तळा सड आनी सड बसूंक जाय, आम्ही ताच्या पांया तळा सड आनी सड ताका उलो मारूंक जाय, आम्ही ताका सड सत मानूंक जाय, ताची स्तुती करूंक जाय. देखून आतां आमच्या मागण्याचो वेळ आम्ही सड येयला. हर एक दीस घरा सकाळी 6 ते 7:30 पर्यंत, हर एका ब्रेस्तारा राती 3 ते 6 पर्यंत, हर एका शुक्रारा सकाळी 10 ते 1 पर्यंत, सोनवार हांगा 9 ते 3 पर्यंत. आता मागण्याचो वेळ आम्ही सडयला. ताच्या पांया तळा बसून तुमच्यो गरजो, सगळ्यांच्यो गरजो, संवसाराच्यो गरजो पुरा ताका दिवनूच आसा आमी, आनी पुरा करचें तो करता. आमकां कांय करूंक ना, आमकां खाली ताका परगट करूंक मात. देवान म्हाका उगडापें केल्लें हें आतां ह्या दिसांनी. तुवें कांय बोटा लावची गरज ना. तूं म्हज्या पांया तळा बसून म्हाका सांगूनच राव, म्हाका हर्सोनच राव, म्हाका आराधन करनच राव, म्हाका उलो मारनच राव, म्हजी स्तुती कर, म्हजें आराधन कर, म्हजें उतार वाचूनच ते सत मानून परगट करनच राव. कितें करूंक आसा हांव करतां तुज्या खातीर म्हणा ताणें. देखून आनी काल आयिल्लीं थोडीं संजेर म्हाका मेळोंक आयलीं. फादर अशेंगी तशेंगी म्हणाली. न्ही फादर वेग्गी आतां तुमकां पयलींच्या जाग्यार तुमकां दवरतले आनी तुमकां थंयसर रितीर करूंक फावो जातले म्हणटाना हांवें सांगलें तें फावो जाल्यार 100% काली संवसाराचें काम पुराय कॅन्सल, काली देवाचें काम 100% म्हळ्यार 100% देवाचें काम मात. संवसाराचें काम आमी करूंक वचना, तें बरें संवसारांतल्या मनशाक करून दिवचें. दीस आनी रात देवाची वळख, देवाचे उतार, देवाचे भक्त, मागणे, रजारे, मातणी, सगळ्यांक कितून जाता तितले कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार तेंच काम, दुसरें काम ना. आनी आतां जाल्यार करनासा आनी मुखार जाल्यार तेंच निमाणी घडये पर्यंत तेंच करचें, दुसरें काम ना. देखून दुसरें काम आमकां दिवंक येनाका तुमी, तें तुमी करा. आनी कित्याक म्हळ्यार आमी तितून पर्यंत ताच्या हातांत पडटाना सरस्वराच्या हातांत पडा म्हणटा सिराकाच्या बुकान 2 वचो 18 वळ, सिराक चॅप्टर 2 वर्स 18. तूं आनी हांव आमी सरस्वराच्या हातांत पडोंक जाय. ऐका, सिराकाचो बुक अवस्वर 2 वळ 18, सिराक चॅप्टर 2 वर्स 18. आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडुया पूण मनशाच्या हातान नाका. पळय न्ही, ऐकले न्ही, तुमचो बरवसो मनशाचेर दवर नाकात भाव भयणीनो. सोलवोन ताणें तुका घात केलो, ताणें तुका अन्याय केलो, ताणें तुका लुटलें, ताणें तुका आडपाय दिलो, ताणें पुरा तुज्या नांवार आसलें ताज्या नांवार फर्जरी करून घेतलें, हें सांगून मागीर हें नाकात. ती विचारी तुमकां कितले बोटी शिकोवन दिवन तुम्ही आयकतात. अन्याय अन्याय अन्याय, कोणी अन्याय केल्या बरका जायना. मागीर अन्याय जाल्ल्या उपरांत जेजूसाची दावोन नाकात. परत्यान सुरू करूंक जायतो वेळ लागतलो. ताच्या पयलींत पार्टनरशीप विथ गॉड. तुमकां कोणाक कसलें पार्टनरशीप करूंक आसा, जेजू कडेन पार्टनरशीप करा. थोड्या दिसां पयलें 3 दिसां पयलें एका देवाच्या सेवकान म्हाका आपोवन दिलें. थंय मेळोंक गेलो आनी ताणें बरें 2 एकर जाग्यार बरें एक हें सुरू केलां. आनी ताणें आमकां सांगलां, फादर तुमी 5 दिसांची रितीर करता जाल्यार हांगा येवन करा, भियेनाका, सर सवलत हांव दिता तुमकां, तुमी करा. पण हांवें सांगलें तें तयार जाता तूं सांग, आमचो लोक राखण आसा 5 दिसांची रावण करची रितीर. देखून जानेवारी ती तुमकां हांव करूंक अवकाश करून दितलो, म्हयन्यांत एक रितीर तुमकां फावो जातलें, भियेनाकात. पण त्या देवाच्या सेवकान म्हाका आपोवन दाखयलें. आनी पळय हांवें उलयता विचारलें, ना हांगा दुसऱ्यांच्या कोणाची पदवी अधिकार सोलोवंक जायना, हें सगळें ट्रस्ट म्हज्या नांवार आसा. देखून हांगा कितेंय निर्णय घेता आनी कितें हांव डिसिजन घेता तें म्हजें डिसिजन. देखून आनीकल्या कडेन हांवें पार्टनरशीप करूं ना, केवळ पार्टनरशीप ताजे कडेन केला म्हणालो तो एकलो देवाचो सेवक. हांवें सांगलें देवा कडेन तुमचें पार्टनरशीप करा, देवा कडेन तुमची कितें म्हणटात बुन्याद घट करा. हॅव पार्टनरशीप विथ गॉड. तुमच्या बिझनेसांत सुखोवणी देवसरा कडेन पार्टनरशीप केल्यार लुटता, तुमकां लुटता. पयलें सांगता हांव, मागीर येवन म्हाका सांगनाकात. कितले जाण येवन म्हणटात फादर हांव ताका फाती येवन फादर ना, फादर म्हजो इश्ट फादर एकाच भशेन जेवल्या फादर, मागीर म्हणटा एकाच कट्ट्यान हें केलें म्हणून ते म्हणटात. मागीर तशें जाल्यार कितले धाकले जायचे भावा भयणीनो, कितले धाकले जायचे तुमकां. देखून केवळ तुमचो भरवसो तुमची पातयेन जेजूचेर, तो तुमकां सांडिना, तो तुमकां सोडिना, तो तुमचे सवें सदांकाळ जियेता. देखून तुम्ही खाळो कांदा आसतना उजवाड सोदून खंय येतात, कोणा सरशी येतात. कोणे म्हणा पळय हांवूच उजवाड, म्हजे सरशी या म्हणा ताजे सरशी वचा. जुआंचो वांजेल अवस्वर 8 वळ 12, जॉन चॅप्टर 8 and verse 12. कोणे तुका सांगलें
सांगला तू काळोखांत असताना उजवाड आसा वसाचे जाल्यार खंय उजवाड आसा म्हण तुका समजता. हांवूच उजवाड म्हणल्या कडेन वच. पळय ऐका, हांव संवसाराचो हांवूच संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सोलसोना. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. आज कोणाचो पाटलाव करतात तुमी? कोणाचो पाटलाव करतात? देखून भाव भयणीनो कोणी म्हाका ताजे तावन विंगड करता जाल्यार हांव त्या मनशाक विंगड दवरता. सीता सांगता हांव तुमकां. खंयचोय वडील जावं दी, खंयचोय पदवेदार जावं दी, खंयचोय ग्रेस मनीस जावं दी, कितलोय जाणटो जावं दी, व्हडलो कावन्सिलर जावं दी, जर तर ह्या संवसारांतलो कोणीय मनीस म्हाका ताजे तावन विंगड करता जाल्यार त्या मनशाकच हांव ताका विंगड करता. एक पदवी, संवसाराची पदवी म्हाका ताजे तावन विंगड करता जाल्यार ती पदवीत हांव विंगड करता, पयस दवरता. संवसारांतली आस्त बदीक म्हाका ताजे तावन विंगड करता जाल्यार ती आस्तच हांव पयस दवरता. म्हजो भाव या म्हजी बहीण ह्या म्हज्या कुटुंबाचीच म्हाका जर तर ताजे तावन पयस दवरता जाल्यार सगळ्या म्हज्या कुटुंबाकच हांव पयस दवरता. कित्याक म्हाका चड गरजेचो तो. ताजे शिवाय हांव जियोंक सखाना. ताजे भायर हांव जैत जोडूंक तो नासतना हांव उजवाडांत जियोंक कित्याक ताणें म्हळ्यार हांवूच उजवाड. देखून ताजे थंय बरवसो भावार्थ. देखून तूं म्हजें तें कांतार आसा न्ही, जिनियेच्या पयनार हांव कश्टांत पडताना हरी एका कामानी सलवोनी येताना निराश बघून धैर्य सांडून हांव जियेताना तुझे बागार सोमिया कोणूच म्हाका ना. तुझे बागार सोमिया कोणूच म्हाका ना. तुझे ते वन जाताना कितले जाण तुज्या फाटल्यान धांवन येतात न्ही. तू तर न्ही शेवटालोय या तुजे इल्लें नांव पाठ केलें या तुजे विशयान तितली खबर जाली आपापींच धांवले न्ही. खंय आसात तुमकां हांगासर म्हाका पळयतल्यांक आयकतल्यांक म्हज्या मुखार आसल्या तुमकां हांव सवाल करता. खंय आसात तुमी? सांडल्यार ताणे पातकांत पडून हांव कंतिश्ट जाताना वायटांत सांपडून हांव बेजार पावताना बरवसो सांडून एकसुरो आसून हांव जियेताना तुंच म्हाका सोमिया आधार दुसरो ना. तुंच म्हाका सोमिया आधार दुसरो ना. आसा गे. लेकिन भाव बहिणी पहिलेच ताका गट्ट दाराने मागीर सोलवून आपटोन दापटोन दर्नीक शेवटोन पिठो जावन हाडां मोडोन खाती हाडांचे रूम घालताना ताका लागीं सरूंक गेले कस जाता आमकां मोंटू जावन येचें पडटा. ते बरें आसतना ताका गट्ट धरल्यार मागीर मोंटू जावंक अवकाश ना. मोंटू जावची गरज ना. अस्कत जावन हांव नित्रांनी जाताना पिड्डेंत पडून हांव वळवळो नासताना सोकडांनी सांडून अनाथ जावन हांव जियेताना तुंच म्हजो आसरो आनी कोणूच दुसरो ना. तुंच म्हजो आसरो आनी कोणूच दुसरो ना. जिवीत नाका जेवचेंच नाका म्हणून बघताना कोण तुझ्या मुखार आसा? हांवूच जीव हांवूच जिवीत हांव आयला जिवीत दिवंक म्हणटा कोण? जुवांच्या वंजनांत 11 वसवर 25वी वळ जॉन चॅप्टर 11 and verse 25. हांवूच जीव हांवूच जिवीत हांवूच आयला जिवीत दिवंक बरोवन वमतोच्या मापान ते दिवंक म्हणटा कोण? देखून हांव जियेता जाल्यार ताजे खातीर ऐका जेजून तिका सांगलें हांवूच पुनर्जीवनपण आनी जीव हांवूच जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो. पळय न्ही म्हाका सत म्हणटा तो जियेतलो. सोलवाल्या वेळार ताका सत म्हणा
दरनी शेवटाल्या वेळा ताका सत म्हणा, पत्कान पडलेल्या वेळा ताका सत म्हणा, वाट चुकोन तू गेल्या वेळा ताका सत म्हणा. जुआंच्या वांजलांत आवाजवर 14 वर्स जॉन 14:6 कोणे म्हणा तुझी वाट चुकोन तू गेलाय पण आता तुका सारखी वाट दाखयता कोण ऐका. जॉन 14:6 जेसून ताका जाप दिली, जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत, हांवूच सत, हांवूच जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय न पुरो दोन वाट तुवें सांडून दुसरी वाट धरल्या पण आज फाटी ये ताजी वाट धर. येतो पण ताजी आजी हांचे तांचे उतार ऐकून तू गेलाय आज ताजेन तुझा सतमान कोणा होण्याच्या सतमानी नाका. कोणी म्हणो कसा सांगून दीत. म्हाका थोडे फाटी म्हज्या मोबायलार थोडी म्हाका ऑर्डर करतात अशें कर तशें कर, हांव घेत रावचे कित्याक म्हळ्यार ते तांचे उतार हाचे उतार न्ही. हांवें ताजें ऑर्डर मात्र स्विकार करचें. तुम्ही कितलीं जाणां म्हाका 100 जाणां येवन ऑर्डर करा, तुमच्या कोणाचे ऑर्डर हांव स्विकार करिना, ताजे ऑर्डर मात्र. कित्याक ताजे उतार सत. ताज्या उतरा वरवींच म्हाका जिवीत मेळ्ळा, ताज्या उतरा वरवींच म्हाका धैर्य मेळ्ळा, ताज्या उतरा वरवींच म्हाका जैत मेळ्ळा, ताज्या उतरा वरवींच म्हाका खरो मोग मेळ्ळा, ताज्या उतरा वरवींच म्हाका उजवाड मेळ्ळा, ताज्या उतरा वरवींच म्हाका खरी जन्माय मेळ्ळ्या. देखून 10 जावन म्हाका बुधबाळ दिल्यार 10 जावन येवन म्हाका वस तुम्ही उलयल्या तो आयकाता. तुम्ही 10 न्ही 25 न्ही 100 न्ही 1000 जाणां येया कांय जायना. थोड्यांनी आसा धाडलें आसा तुजें आयकाता, तूं म्हळ्यार बारी न्ही ताका, तूं म्हळ्यार बियारी ताका. थोडे धाडटात तुजें आयकाता, तुवें कितेंय सांगलें तो आयकाता न्ही ते ना. ताणें कितें सांगलें आयकोवचें. तुजो भरवसो तितून पर्यंत घट जायचे भाव भयणीनो. तुजी पातयेनी तुजो विश्वास तितून पर्यंत घट जायचे. खटपा बरी कांय भिवची गरज ना. हालोवन दी सगळो संवसार हाल्ल्यार कांय जायना. कल्लोला जाल्यार कांय जायना. पण तुम्ही भियेतात कित्याक तुमी भरवसो सांगतात. तुम्ही खाऊ जेतात कित्याक तुमची पातयेनी सुकता. तुम्ही धरणी शेवटातात कित्याक ताजे ते तुमचो विश्वास तितलो घट जावना. देखून सामका त्या कंतारान तुम्ही आयकलां जायते फावटी जिनियेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सुख रसलो तसो सांबाळता सदां ताका लागीं सरा. तो तुमकां लागीं सरतलो. जाकोबाचें पत्र आवस्वर 4:8 तुम्ही ताका लागीं सरा. तुमच्या पिडेन शिडेन ताका लागीं सरा. तुमच्या कष्टा दुखान ताका लागीं सरा. तुमच्या एकसूरपणान ताका लागीं सरा. तुमकां कोणी निष्ठूर केल्या ताका लागीं सरा. तुम्ही या तुमकां कोणी दुर्साल्यार या तुमकां तुमची केळकुळां करना तुमचें नांव पाड केल्यार ताका लागीं सरा. देखून आजकाल म्हाका इतलें देवाच्या उतरावर उगडापें जालां की सगळ्या संवसारानंत संवसारांत म्हाका विरोध रावल्या रे. भाव भयणी हांव सीदा सांगता म्हाका कांय प्रभाव जायना. आतां येताना आमी घरांत हांगा येताना हांव भाऊ शरत आनी सांगत आशिल्लें हांव त्या दाळा एक अशें उलोवणें जालें. कोणी कितें सांगलें म्हणटना तो गुंवता वारें आयिल्ल्या कुशीन पळय चिवो गुल्ल्या बरी. एका भावा विशयांत कोणी कितें म्हणल्या तक्षणा ताजें कितें म्हणटात खावचें न्ही आखांत ताजें डिसिजन ताजो निर्णय बदलता. म्हाका कोणी 10 न्ही 25 न्ही 100 जाणां सांगल्या म्हजो निर्णय बदलना. आखा म्हणजे स्थिर भरवसो घट भरवसो. देखून तो भरवसो कसो येता तुका आनी म्हाका. आमी वाचता हेब्रेयांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 11:1 हिब्रूज चॅप्टर 11:1 तो भरवसो तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते कसो उपजाता ऐका. हिब्रूज चॅप्टर 11:1 हेब्रेयांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 11:1 भवार्थ म्हणल्यार आमी बरवसोन आसा त्या संगती सोद थारो ऐकलें तसलो बरवसोनांतल्या भावार्थ घट जायना. पयलें तुका आनी म्हाका आमकां बरवसो आसा जाय.
ताचेर बरोवसो देवाक सकट साध्य म्हणटा न्ही देवाचे उतार लुकाच्या वांजलांत 1 अवस्वारी 1 वोळ 20 आणि 7 एव्हरीथिंग इज पॉसिबल फॉर गॉड लुका वांजल अवस्वारी 1 वोळ 20 आणि 7 लुक चॅप्टर 1 वर्स 27 पहिले देवाचे उतार ऐकून तुका बरोवसो देवाक साध्य नेंगे ही पिढा गुण करून देवा साध्य नेंगे त्याचा बरोवसो देता पहिले बरोवसो तुझो बरोवसो गट जाताना थीर जाताना भावाडता आणि थीर जाता ऐका ताका साध्य म्हणले कितेंच ना म्हणटा देवाचे उतार वर्स 37 लुक चॅप्टर 1 वर्स 37 कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना देवाचे उतार ऐकून तुमचो बरोवसो गट जावचो भाव बहिणीनो घरा बसून ऐकनातल्या रे टीव्ही बंद केल्या रे बिग जे पळोवच्या बदलाक खंयचेंगी गोता सिरियल मागीर सिरियल बॉम्ब पडतात तुमच्या घरा हांगा बायलेचो बॉम्ब पडतात थंय घोवाचो बॉम्ब पडता हांगा पुताचो बॉम्ब पडता सिरियल पळोवन एक एकल्याचे बॉम्ब ठोप ठाप ठाप कम सिरियल बॉम्ब ब्लास्ट जाता मागीर पळया मस्त सिरियल पळया मागीर सिरियस जातात देवाचे उतार पळोवं नाका ते पळोवंक सोडिना तुमकां कोण देवसार कित्याक ताजें सिरियल पाड जाता न्ही मागीर तुमी देवाचे उतार पळयल्यार मागीर ताज्या कार्यक्रमाक ताज्या प्रोग्रामाक कोणी नात पळोवचेत नात देखून ताका सोसूंक जायना देखूनच देवाक साद म्हणलें कितेंच ना देखून तें तुज्या मोतीन घट्ट जाता ना देवाचे उतार ऐकून तुजो भरवसो घट जाता तुजी फाती आनी थीर जाता आनी तेजा तुजो भावार्थ आपशंत खडपा बरी वय अखंड भावार्थ म्हणटा आमी आनी त्या वेळार तुका देवाचे उतार म्हणटा न्ही भिवची गरज ना उदकांतल्यान चलता तो बुडान उज्यांतल्यान चलता तो उलपोवचो नाय आमी वाचता इजायाच्या बुकांत अवस्वर 43 वोळ 2 आणि 3 आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 2 and 3 देखून खरो भावार्थ बरोवसो पातयेन आमकां आसा तर जेजूचेर भावानो बहिणीनो फाल्याच्या आमी फाल्यां कितें जाता कोण ना फाल्यां आज सकट मुग्ध जालें सकट म्हणजे कट तीस जालें म्हणून चिंते नाकात फाल्यां कश्ट येतना हांव धैर्यादीक आतांत तयार आसा फाल्यां येवन दीत कश्ट पयलेंच हांवें तयार केलां घरा पळय सोऱ्यानांतल्या बरी तुमी पुराय थंय पुराय बंदोबस्त केल्या दोरो घाला एकालें वायर वडलां गेटी लॉक केल्या नाजाल्यार आतां सीसी कॅमेरा घाल्यात नाजाल्यार व्हडलो आल्सेशन पेटो पोसून दवरला न्ही पयलें भद्रते पळयना ते घर लुटतात म्हणून पळयना ते ते पळयतात पण आमच्या जिवितांत आनी कितें येवंक आसा देखून पयलेंत भद्र कोट्यान जावन भद्र एक कितें पागोर जावन आत्मीक गटाय जोडी जे म्हणलें आमकां पयलें नाका ते मागीर सोदून येता न्ही सेक्युरिटीक मागीर कॉल करचो खंय डिवायन मिशन सोसायटी फादर जेरी आसा गे सेक्युरिटी चीफ आमकां सेक्युरिटी जाय खंयची देवा तो न्ही त्या दळा आमी सेक्युरिटी पळयता तुजी म्हणजे आमची सेक्युरिटी हर एका घडये देवाच्या हातांत आसा जाल्यार कोणें भिवची गरज ना कित्याक ऐका तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार तूं उदकांतल्यान येशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसा नयंतल्यान वेशी जाल्यार नयंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो त्यो न्हंयो तुका बुडोवच्यो ना उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसो न्हय कित्याक उज्याच्यो जिबो ताचें भस्म करचो तुजें भस्म करचो ना कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव सर्वेस्पर देव इस्रायेलाचो पवित्र देव इस्रायलाचो म्हज्या परजेचो पवित्र देव तुजो सडवणदार हांव तुजो सडवणदार राखणदार बुजोनदार काकुलदार देव लेकिन भाव बहिणी देवाचे उतार काणयो आयकल्या बरी आयका नाका देवाचे उतार आयकोन घट्ट जाया देवाचे उतार आयकोन तुमच्या भावार्थान भरोशान आनी की तुमी थीर रावा कांयच उणें जावचें ना त्या दाळा आतां हांवें म्हळें न्ही जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सूख रोसलोलो तोसू सांबाळता तुका चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आस्तोलो पोत पर्या लागींच हांव तुज्या तळणेंत सांपडाताना अंकारांतल्या त्या पासान
कोर्साचे सावळे ताचे दाखयता सरके देशा चंचल जायना का कंगाल जायना का आस्तोलो पोंत पर्या लागेन्स हांव तुज्या हांव आसा तुजे सवय म्हणलो तुजे सवय आसा तो पातयेन असो देखून तो थेसलोनिकांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता पयलें पत्र आवस्वर 5:26 1 Thessalonians chapter 5 verse 24 देवाचें उतार कितें म्हणटा घट्ट धरा हें उतार 1 Thessalonians chapter 5 verse 24 थेसलोनिकांक बरयल्लें पयलें पत्र आवस्वर 5:26 जाणे तुमकां आपोवणें दिला कोणे तुमकां आपोवणें दिला हांगासर हांव उलयला न्ही तो उलयला तुमकां उतार आयकोंक मेळना म्हजें तावन न्ही तें उतार ताजें तावन हांव खाली ताळो मात्र गरजूचो तो सदांच विश्वास कोणे तुमकां आपोवणें दिला कोणे तुमकां हें सत उगडापें केलां कोणे तुमकां देवाचें उतार दिवन कळीत केलां तो सदांच विश्वासी तशें आसता हें तो करतलोच देखून भाव भयणीनो सकाळीं सांजेर राती सगळें तुमचें काम तुमचो वावर तुमची योजना तुमची चिंतना तुमची उतरां तुमचे भोगणां तुमचें जिवीत तुमची कूड तुमचें मन तुमचें काळीज तुमचो आत्मो तुमचें कुटुंब तुमचें घर तुमचो जागो आस्त बदीक सगळें ताज्या हातान दवरा ताज्या हातान दवरा हर एक दीस पळया सक्कळ बरें जातालें बऱ्यान तो संपून कांय पावयतालो कोणे तुमकां आपयला तो विश्वासी तो करतलोच देखून तुमचो विश्वास मात्र न्ही तुमचो बावार्थ तुमचो भरवसो जेजूचेर घट्ट दवरन तुमी जेया तुमच्या जिणेच्या पयना कितेंच तुमकां उणें आसचें ना तो तुमकां वाट जावन उजवाड जावन तो तुमकां जिवीत जावन तोच तुमकां सत जावन धैर्य जावन बुजोवन जावन तोच तुमकां सुटका सोडवून जावन तुमच्या मुखार येताना तुमी ताच्या फाटल्यान तरान तुमी पैन करूंक शकतल्यात देखून सगळ्यांत तुमचें जिवीत जिणेचें पैन वय तस्सो तुमकां राखून व्हरून दी सांबाळून व्हरून दी आनी ताजेर तुमी भरोसो दवरलेल्या वेळार खंडीत जावन देवाचें उतार तुमकां वय तें रुजू करून दाखयतालें तो विश्वासी ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना तो सक्कट करतलो आनी तुमकां संपूर्णकायेच्या जिविताक तो वन पावयतलो देव तुमकां हें बेसावन दिवन दी आदार दिवन दी सांगात दिवन दी सगळ्यांक तुमी तुमचें जिवीत सुफळ करून दी म्हणून मागून तुमकां देवाचो आशीर्वाद मागून बरें मागता देवाचें उतर आयकूंचें मात्र न्ही तें स्विकार करा आनी देवाच्या उतरां प्रमाणे तुमचें जिवीत तुमी मांडून हाडा देवाचो वर्तो आशीर्वाद तुमी जोडटल्यात आमेन.